पेमेंटाचो इश्यूज आसा न्ही, एकच फोनाचेर आमचे सीएम पर्रीकर आसतना, पर्रीकर सर आसतना एकच फोनाचेर तेणी फायल पेंडींग आसली 16 म्हयन्याची, 4 भुरग्यांची प्लांटा वयल्या ट्रिटमेंट प्लांटा वयली बसान पास करून हाडली, आनी सगळ्यांक चवथी कडेन 82,000 पेमेंट मेळ्ळा, आनी जस्ट आतां आमगे पेमेंट जावपा आसा जाल्यार बसान फाटी लागून सीएमा सांगून सोसायटीचे प्रोसेस आज सकाळी गेल्ले बस सीएमा कडेन 8 दिसां भितर ऑर्डर येता आमकां सोसायटीचे आनी बॅलन्स पेमेंट क्लियर करता म्हणला. आनी बसान आमकां खूब हेल्प केला, कित्याक कालच एकट्यान म्हाका म्हणलें, हांव स्टोरान गेल्लो तेन्ना ह्या फावटी म्हणटा बीजेपी सरकार पडो जाय म्हणपाक लागलो, आनी हांव ओग्गी रावलो, आनी मागीर वयता आसतना म्हणटा हो म्हणपाक लागलो बसा मनीस. हांवें सांगलें जो मनीस आमकां हेल्प करता पळय न्ही तो म्हळ्यार आमकां पावलो तेकाच बरें म्हणप म्हणलें. तेजे पयलीं म्हळ्यार आमी खूब जाणां कडेन गेले, कोणी काम कॅर केलां, पूण बसान आमकां इतले मिसकॉल पडले आसतना बस फोन करता वालोर दिता हांव बसाक, कित्याक असले एम एल ए हांवें केन्ना पळयलें ना आजकी गोंयभर. मोठेपण सांगना पूण बसान जावं आमचे जेई जे आसा पळय न्ही ते आमकां खूब कॉपरेट करता. लोक आपणें जें दूख सांगता, जाणें एकल्याक त्रास पडटा तेच लोक जाणा त्रास कितें पळय ते, आनी तेन्ना हांव तोंड बंद करून सगळे लोकांचे जेन्ना घर घरांनी भोंवलो हांवें आयकून घेतलें की कांयच म्हणनासतना, कित्याक हांव जाणा लोक त्रास भोगताय म्हूण, लोकांनी लक्ष जे कोण निवडून येतले तेमी लक्ष दिवना. तरी आसतना हांवें त्या घरान सांगलें की बाबा तुमी तरी होकोताय म्हाका होकोन जालें लगून जाल्यार तुमगे कोण लोली आहा जाल्यार खबर काड इज जर कोल्लो मनीस, जरी तर हांव एक उतर दीत हांव काम करतात ते, नाल्यार हांव उतर दिना मागीर अशें. आतां इतलें डिफिकल्ट हिंगा पोल हाडपाक तुमी कोणाकूय विचार मतदारसंघांत कोणाकूय विचाराय, इतलें सोंपें इतली इजी हें पोल हाडूंक मेळटा जाल्यार विचाराय सद्या परिस्थितींत, पूण हांवें पोल हाडूंक जाय. सो म्हणजे हांव तुमकां फकत सांगपाक की बाबा म्हाका कडेन हे तुका काम करपाचें कांय ना, थोडे लोक कितेंय उलोव म्हाजें आय डोंट कॅर, पूण म्हाजें काम करपाचें. सो तुमगेलें हें काम करून बरे भशेन घेया, ह्या कॉन्ट्रेक्टराक तुमचें कॉपरेशन दिया, तशें लायकीवाल्याकूय कॉपरेशन दिया. दुसरें तुमकां उदक सोडपाक आतां म्हणजे जाय पडटलो न्हू, तशें कितें आसतलो जेन्ना इलेक्शनाचे कॅनवसींग करताले त्या टायमाचेर हांव बी प्रत्यक्ष आमदारा बरोबर आशिल्लो. ह्या हांगासर येता आसतना आमदाराची तकली सुद्दां एक पाटयेक आपटली, आनी त्या वेळाचेर एक दोन चलयांनी आमदाराक सांगलें आमी उदकाक लागून सारक्यो हाल काडटा म्हणून. आनी त्या वेळाचेर आमदारान एक मनाक एक सारको निश्चय केल्लो ह्या भागांत उदक आनी लायट खंयच्या परिस्थितीन आपूण दितलो, आनी सदांच आमदार आमी उलयताले. पूण कितें जालें तसो लोकांचो सपोर्ट हो बी जाय पडटा, विकास करता जाल्यार लोकांचे सहकार्य चड म्हत्वाचें. आमदार किंवां सरपंचान जरी सुद्दां कितले जर प्रयत्न जर केले जाल्यार लोकांच्या सहकार्या शिवाय कांयच जावंक शकना. एक म्हण आसा गांवच्या लोकां शिवाय राव जो मोठो जर लोक आसा मोठो आसा तो कांयच करूंक शकना म्हणून. म्हणल्यार गांवचे लोक आनी आमदार सरपंच हे मेळून सगळो वावर करूंक शकता, ताचे खातीर सगळ्यांचो सहकार्य जाय. आनी त्या सहकार्याक लागून आमदारान चड मोठी इनिशिएटिव्ह घेवन ही उदकाची आनी लायटीची समस्या आज हांगासरली सुट्टा. त्याच बरोबर हांगा मोठी आमी पायपलायन घालपाची आसा, आनी त्या बी पायपलायनीचें बी काम जातलें, आनी ताचे खातीर सुद्दां आमी जे भाडकारांक लागता म्हणल्यार खुबशे भाडकारांक लागता, आमी रातची सुद्दां केप्या गांवांत वचून त्या मनशाक जो भाडकार आसा ताका सुद्दां कन्विन्स करपाक त्या गांवांत गेले, आनी त्या गांवां भितर व्हडल्या मनान सारके त्या मनशान आमकां इतलो येवकार दिलो, येस तुमी आयला येवपाक सुद्दां गरज नासली, पूण आमी फकत एक ताका रेस्पेद दिवपा खातीर त्या गांवांत गेले, आनी ताणें आमकां मोठे मनान चल घाल म्हणून. पूण बारकीचे थोडेशे कितें आसलें एक आसा, पूण तांचें बी विलिंगनेस आसा, पूण आमी तांकां एप्रोच बी केला, आनी ही तर लायन तर जाली जाल्यार हांनी मोठो हांगा सुयोग जातलो उदकाचो येवपा खातीर. आनी त्याच बरोबर हांव दिपराजें आमगे सांगपाक सोदतां, ही लायन जी आमी घालतात ह्या लोकां बरोबरच हेवूय बी लोक सकल रावतात, म्हणल्यार दोनी मॅनेज करून कशी हें जाता म्हळ्यार आतां एकटो सांगतालो वाल घालपाक जाता तें टॅक्निकली जें कितें आसा तें सगळें तूं पळय, परत ही कंप्लेन आमदारा म्हऱ्यांक बी येवपाक जायना. आनीक मागीर आमदार बी मागीर तुजेर प्रेशर घालतलो कितें जाता वन डावन सेटलमेंट करपाचें, आनी लोकां पर्यंत उदक
एक वर जाए एक वर ते बरी उदक सारे व्यवस्थित मेपा सारे जाए क्या फाली लोक अंपा ना कि ना आमदार पाइपलाइन गाली पाइपलाइन उदक ना हि कंप्लेन लोक पर बरबर सोमारा साकून हंगा लाइटीचे काम जातले त्या खातीर लोकांनी सगळ्या लोकांकडे नाव मागता आमदारान रिक्वेस्ट केला तुम्ही सहकार्य करात तुम्ही जर सहकार्य जर केले जाल्यार हे पोल उभी जातले आणि त्याच बरोबर ही लाईन जातली आणि लाईटीचो समस्या ही तुमच्या खातीर सदांच उदकी उरतली हे काम तुम्ही करात आणिक आमदारान आता एक सांग ओपन तुमकां हे दवरले आसा कसलें जर काम जर आसा जाल्यार तुम्ही आमदारा म्हणून एप्रोच करात काही लोक असे म्हाका वाईट दिसता आमदार सुद्धा सांगता काही लोक फेसबुकाचेर कमेंट्स मारतात हे बरोबर न्ही आपण केन्नाच त्या आमदारा म्हणून वचना आणि कमेंट्स मारप हे बी बरोबर न्ही कित्याक आपल्यान वचपा जाय आणि वचून जर समज जर आमदारान जर समज जर निगेटिव्ह जर एप्रोच जर तुम्ही केलो जाल जाल्यार त्या टायमाचेर उलयल्यार आम्ही बी आयकून घेऊ शकता कित्याक आमदार आम्ही पळयला कशे पद्धतीन काम करता रात दीस कशी मेहनत घेता आता आमदारान सांगले पोल म्हणजे आम्ही हे म्हाका दिसता गेल्या त्या पांच वर्सां एक पोल हाडटा जाल्यार सुद्दां एक ट्युबलायट हाडटाल्यार सुद्दां इतली सारकी भीक मागूंक पडटाली पण आज म्हाका दिसता आमच्या आगोंद गांवांत म्हाका दिसता शेकड्यांनी पोल आयले सारके शेकड्यांनी म्हाका दिसता 100-150 तरी पोल म्हाका दिसता ह्या गांवांत आयले आनीक ह्या आमदाराक लागून आनी आमी एक पोल मागपाक सारकी भीक मागताले कित्याक मागीर खंय तरी एक पडलो मोडलो बी आसलो जाल्यार तो हाडून गरज करून सद्द्या तांकां लायटीची समस्या आमी हें करताली पूण आज ह्या अशी हें जालां कित्याक आमदाराच्या उतराक असो मान आसा आनी त्या पद्दतीन आमची मागणीच फकत उरपाक जाय जालें जाल्यार आमदाराक आमी केन्नाच ब्लेम करपाक जायना त्याच खातीर सांगता ह्या हेजेर ह्या हांगासर जें जें आज काम जाता तें ताका ताजे श्रेय सगळें ताका वता आनीक ताका लागून बेनिफीट मेळटलो ते पाइपलाइन घालता हे आता जो जो म्हाका दिसता हांगासर जो कितली 40-50 लोकांक घर 50 सादारणशे हय म्हणजे 50 तर घराचा हांगा त्या लोकांक सारखे बेनिफीट मेळटले तुमचे साधारण ही आमकां ह्या जी लाईन तयार जाता हांगा ही आम्ही मान करून घेतात कित्याक आम्ही जायते सॅक्रिफायस केले सायडीचे टँकरान उदक वयली आनीक पयशांचो जाय दिसपेस जाला पूण आमी तुगे दारा पावले आनी तुमी आमकां व्हडे कशें आमकां ही एक येवकार दिलो आनी ही आयज सद्या की जावं पडटा ही फकत सर तुमकां लागून आमी ह्या कारणाक सगळे आमचे हे जे कोण आमगे तवरेंबोळ आगोंदा हे आमकां जी पळय ही लायन फायद्याक पडटली तांच्या नांवान तुमकां सगळ्यांचे आभार मानून तुमकां देव बरें करूं म्हणून सिटी प्लसा खातीर काणकोणच्यान उल्हास गांवकर.